तांकां जेकडे हांव आतां उलयलें ती कितें म्हणटात धंदो करपाक आमचो कोणाक ओपोज ना, कोणाक करचो धंदो पोट भरचो. तो आतां उणीर गांवा वयलो फोंड्या ताजें कितें पार्सेकर फार्म कितें आसा पोल्ट्री फार्म चलयता. ती म्हणटा इतलीं वर्सां आतां तो आमकां सांगता आपूण कोंबड्यांचो धंदो करता, कोंबड्यो त्यो बॉयलर कोंबड्यो आसा ताते कोंबड्यो करता, कितें विकता. मागीर तेय सांगतात ती की तो पॅकेज करता आनी विकता. तांचो धंद्याक कांयच ऑब्जेक्शन ना. ती म्हणटा तो खंयच्याय गांवचो आसूं, जागो ताणें कोणा कडेन घेतला धंदो करता. पूण हो जो रेंडरींग प्लांट चलता ताजो तो रेंडरींग प्लांट ताणें बंद करचो. आनी ताणें आश्वासनूय दिल्लें तांकां की आपूण हो रेंडरींग प्लांट बंद करतलो म्हणून. आमदारांनीय दिलें तांकां आश्वासन, ग्रामसभेक आनी पंचायतीन बोवाळ करतकीर पंचायतीनूय तांकां आश्वासन दिलें. पूण ती म्हणटा आश्वासनाचेर आश्वासनां दिवन सोंपली आमी. इलेक्शन येतकीर कशें आश्वासनां मेळटा तशीं आमकां आश्वासनां मेळटा आनी आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. आता ती कितें म्हणटात जाणा, जेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येता किंवा पंचायत येता किंवा जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स येता इन्स्पेक्शनाक तेन्ना म्हणटा ते निव्वळ आसता, सामके फिनालाचो वास आसता, कांयच नासता. आनी बाकीचे दिसांनी म्हणटा ती अशी आमच्या पोटान दुकां सारक्यो उलट्यो जातात. आमच्या गांवांत म्हणटा ती आमची सोयरी धायरी येनात. इवन आमची चलयो म्हणटा ती लग्न जावन वतात पण ती सुद्दां रिटर्न म्हणटा ती येवपाक रेडी जायना की कितें घाण वास घेवचो का म्हणून. तांच्या हे हाजे पळय तो रेंडरींग प्लांट चलता तांकां खर विरोध आसा. ती म्हणटा आमी रस्त्यारूच बसल्या, गाडी येवपाकूय तुमची दिवची ना आनी वचपाकूय दिवची ना. आणि मेन म्हणजे पळय हांव सदांच म्हणटा हे सरकाराचे जे आमदार आसता रिप्रेझेंटेटिव्ह, तुमी हे मतदारसंघाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हे एका मतान तुमी निवडून आयिल्ले आसा. जेन्ना मिडियाचेर येतकीर आमी जेन्ना भायले लोक आयकून तांकां सपोर्टाक येता, आमदार म्हणून तुवें हांगा येवन गणेश गांवकारान तांकां मेळून हो प्रॉब्लेम कित्याक सॉल्व करूना अजून पर्यंत. म्हाका सांग, हो रेंडरींग प्लांटाचो जर तुजे मतदारसंघान तुजे लोकांक त्रास जाता जाल्यार ताणें कित्याक पावलां अजून उबारूना? मॅडम खंय तरी हो जो पार्सेकर आसा ते खंय तरी पॉलिटिकल त्याचा पावर बरो आसा, तो पावर यूज करून तो खंय तरी हांगा चलयता. तुमकां कितें दिसता हेजेर? हांगा प्रत्येकाचो पॉलिटिकल पावर आसता, कोणाचो नासता. म्हजो हांचे कडेन खंय तरी कोण तरी सोयरो आसतलो, ताजो कोण तरी सोयरो आसतलो, हांचो सुद्दां सोयरो आसतलो. हातून पॉलिटिक्स येना. फर्स्ट आमच्या लोकांचे हेल्थ ही लोक ना जाल्यार हो तो पॉलिटिकल लिडरूय आसपाना. ताणें खरें कोण जो पॉलिटिकल लिडराचो जर इन्फ्लुएन्स आसा आनी तो लिडर जर ह्या मतदारसंघान आसा आनी ताका दिसता आपणें फुडें वचचें, हे लोकांनी आपल्याक सपोर्ट जाय जाल्यार आज ह्या लोकांक ताची गरज आसा, ताणें ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. खंय तरी पंचायत एनओसी दिता, मागीर ती पंचायत कॅन्सल करता, मागीर ताका खंय तरी कोर्टान वचून तो स्टे हाडटा आनी परत चलयता. हेजेर तुमी कितें म्हणटा? हांव सांगता, हांवूय एक पंच आसा. जेन्ना पंचायतीक एक एप्लिकेशन घालतात चडशे कडेन सगळेच कडेन पंचायतीचो सरपंचाचो पंचाचो दोश आसता असो ना. कित्याक काय म्हणल्यार ते घालतना एक बिझनेस म्हणून घालता आनी थंय भलतोच बिझनेस चलता. आतां उसगांवचें एक एग्जाम्पल दिता. कोमुलदादीन एक एनओसी दिली किंवा जनरल बॉडी आपयली, मित्तल खंय इन्स्टिट्यूशनल पर्पजा खातीर जमीन मागता. मागीर आमकां कळ्ळें की ते इन्स्टिट्यूशनल पर्पज कांय न्ही, थंय बीफ कटिंगाचें हें येतालें म्हणून. तशेंच हांगा ती कितें म्हणटात, हांगा एनओसी दिल्ली बिझनेस करपाक कोणाक प्रॉब्लेम ना न्ही. ताजे कडेन ताणें जर रेंडरींग प्लांटाचे कितें एनओसी दाखोवच्यो न्ही, ताणें आपूण दाखयताच म्हणटा खंय तर ताजे कडेन कांय ना न्ही रेंडरींग प्लांटाचें. कोर्ट ताका कशी स्टे दिता? ताणें कोर्टान सांगलां आसतलें न्ही, आपले पोल्युशन कंट्रोलाचे घेतला आसतलें. पूण कोर्टा कडेन आतां ती स्टे मेळ्ळा, आतां केस चालू आसा न्ही. जेन्ना कोर्टान मॅटर आसा तेन्ना आमी उलोवपाक शकना. कोर्टा कडेन ताणें कितें डॉक्युमेंट दिल्या, कितें पंचायतीन आपली बाजू मांडल्या, हाजेर फुडलें कोर्ट डिसिजन दितलें. पूण हांव म्हणटा सरकाराची एक जबाबदारी आसता, आमदाराची जबाबदारी आसता, हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी ही, कित्याक हे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज जाता. दुसरें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्या सरकारान आसा. सगळ्यांनी मेळून हे लोकांक न्याय दिवचो आनी तांकां जर हो प्लांट नाका, हांव सांगता सरकाराक, आमदाराक सांगता, तांच्या हेल्थाची काळजी घेवपा खातीर हो प्लांट बंद जावचो. खंय तरी आमदार येयलो तांकां पयलीं मेळ्ळो आनी तांकां पयलीं बसलेले उठयले थंयच्यान आनी ती गेली घरा आश्वासन दितकीर. मागीर खंय तरी तांकां परत येवन बसचें पडलें. आमदारान तांकां खंय तरी फटयले अशें तेंचें म्हणणें आसा. आमदारान खंय तरी फटयले. तुमकां कितें दिसता, आमदार कितें खंय तरी तेच्या पावराचेर हें करता काय म्हणून? न्ही, आमदार फटयले तांकां जाल्यार ती 27 आमदाराक फटयतली, आमदारूय फटवतलो.
हो आमदार हांच्या खातीर जाता एक पंच पळय आसा एक मत इम्पॉर्टंट असता ताका कितें दिसता हे वाड्याचेर ही लोक एकठांय जाली म्हणटकीर आपलो मतदारसंघ सेफ ही लोक भोवून त्या आमदाराक उडोवपाक शकता ताका सांगपाक शकता लोकांक हो आमदार आमचे कडेन आयिल्लो आमच्या दोळ्यांक उदक लायलो आनी गेलो म्हणून आमदाराक सुद्धा 27 आनी ह्या आमदाराक भंयच आसा की ताजे पांय ओडपाक ताजेच मनीस रावल्या एक पांय एक ओडटा दुसरो एक पांय ओडटा आनी हे जर लोक ना न्ही तुका न्हिदयतले ही कितें काल बाबा रेंडरिंग प्लांट जालो आनी आज बसली अशें ना 3 वर्सां तांकां आश्वासनां मेळ्ळी ती म्हणटा आमकां फटयले आमकां आश्वासनां दिवन 2 दीस बंद केला तिसऱ्या दिसा घाण आतां आमी आयकुची ना म्हणटा ती आमी हांगासल्यान जे पर्यंत आमकां लीक मेळना तो कॅन्सल जाला आनी रेंडरिंग प्लांट म्हणटा तो हांगा ना तो पर्यंत आमी हांगासल्यान उठचे ना म्हणटात कारण अशें नाक गोश्टीत येयले एकदां आमकां सरकार घडोवपा दिया परिवर्तनाचे सरकार हे चोरांचे काँग्रेसीचे सरकार सोंपोवया कॅसिनो उडोवया फॅमिली राज सोंपोवया आज तांकां कितें जालां तांकां खबर आसा कितेंय जाल्यार 27 आमी येतले काल फोंडा पळोवना ताणी फोंडा गांवांनी वाड्यांनी भोंवले मरे ते आता भोंवचे ना ते इलेक्शन येतगीर गली गली नुक्कड सीएम हेल्थ मिनिस्टर दिसची पडटलो तांची क्वॉलिटीच ती इलेक्शन आयले रे आयले सगळ्या फोण्या आनी सगळ्या रती माराती बूथ वायज दिसची पडटाले आता वचत जाल्यार मेळटले ते ना हे लोकांनी चिंतपाक जाय हे लोकांक कळपाक जाय जे मनीस इलेक्शन येतगीर खंय आसा फुडल्या दारान नाल्यार मागील दारान सोदपाक वता ते आज मेळपाक जड जाता हे लोकांनी चिंतपाक जाय ह्या जातीचे लोक ना बहुजन समाज विश्वजीत राणे सांगता बहुजन समाज हांव बहुजन समाजाचो नेतो तू जर खरोच बहुजन समाजाचो नेतो आनी खरोच जर हेल्थ मिनिस्टर गोंयचो जाल्यार हे प्रॉब्लेम हेल्थ मिनिस्टराच्याच अंडर येता बहुजन समाज वाट पळयता यो मरे मेळ आता कित्याक येना आनी तेन्ना गांवांनी इलेक्शन येतगीर बहुजन समाज खाना रात घालतात कोण आनी बाबा सामको गाडयेन बसयतात ही सगळी ढोंगी नाटकां हे लोकांक कळपाक जाय